वेळ जाल्लो आसा 7:25 स्टुडियोंतल्यान ऐकूया कोंकणीन खबरो. नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं सुरेश कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयांत तिसऱ्या पांवड्यात जावपी वेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाक काल निमणो दीस आशिल्लो. मात दक्षिण गोंयांतल्यान एकूय उमेदवारान आपलो अर्ज फाटीं घेवंक ना. त्या खातीर सगळे 8 उमेदवार रिंगणांत उरल्यात. भाजपाच्यो पल्लवी देंपो, काँग्रेसीचे कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस, आरजीचे रुबर्ट परेरा, बसपाच्यो डॉ श्वेता गांवकर, भ्रष्टाचार निर्मूलन पक्षाचे हरिश्चंद्र नायक, जाल्यार अलेक्सी फर्नांडीस, दीपक कुमार मापारी आनी डॉ कालिदास वांयगणकर हे 3 अपक्ष उमेदवार रिंगणांत आसात. देशांत आशिल्ले पारंपारीक झाडांचे म्हत्व आनी ताचे सामाजीक, धर्मीक, वैजकी आनी पर्यावरणीय म्हत्व दाखोवपी वृक्ष विज्ञान सदासू ह्या विशयावयलो खासा परिसंवाद पणजेच्या राजभवनाच्या नवीन दरबार हॉलांत काल जालो. प्राचीन परंपरा, विधी आनी चाली रितींचो पर्यावरणा कडेन खूब दाट संबंद आसा अशें हे वेळार उलयतना राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळें. ही कार्यावळ आमची समृद्ध पर्यावरणीय वारसो अधोरेखीत करपाक आनी सगळ्या लोकांक खासा करून आयच्या तरणाट्या पिळगेक आमच्या पुर्वजांची आनी ऋषीमुनींची अद्भुत परंपरा मुखार व्हरपाक प्रेरणा दिवपी आसा. हे परिसंवादांत विद्यार्थी, संशोधक, अभ्यासक आनी रान विभागाचे अधिकारी हजर आशिल्ले. ह्या कार्यावळीक राज्यपालांचे सचिव MRM राव, राज्यपालाचे खासा अधिकारी मिहीर वर्धन, गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू हरिलाल मेनन हे हजर आशिल्ले. गोंय हे पर्यटन स्थळ. बरेच पर्यटक गोंयांत भेट दितात, चड करून दर्यादेगाक. पूण आमचे पारंपारीक झाडांची गिरेस्तकाय हाचे विशय जागृताय जाल्यार गोंयांत येवपी लोकांक वेगळी नदर मेळटली अशें राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ल्या 12वी परीक्षेचो निकाल जाहीर जाल्ल्यान विद्यार्थ्यांची आतां महाविद्यालयीन प्रवेशाची तयारी सुरू जाल्या. कला, वाणिज्य आनी विज्ञान शाखेच्या पयल्या वर्साच्या प्रवेशाची प्रक्रिया 10 मे सावन सुरू जातली अशी माहिती उंचेल्या शिक्षण संचालनालयाचे संचालक भूषण सावयकार हांणी दिली. महाविद्यालयीन पांवड्यार नव्या राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची लागू करपाची कारवाय सुरू जाला. हे कारवायेक लागून अंदू महाविद्यालयीन प्रवेश उसुरा सुरू जाता. फाटल्या वर्सा प्रमाण अंदू सुद्धा सगळ्या महाविद्यालयांची मेळून एकवटीच म्हळ्यार सेंट्रलायज प्रवेश प्रक्रिया जातली. अर्ज घेतल्या उपरांत गुणवत्ता वळेरी जाहीर जातली. गुणवत्ता वळेरे प्रमाण प्रवेश दितले अशें शिक्षण संचालनालयाचे संचालकांनी सांगलां. फाटल्या वर्सा परस अंदू निकालाचे प्रमाण उणें आसा. हाका लागून महाविद्यालयान जागे वाडोवपाची गरज ना अशें एका महाविद्यालयाच्या प्राचार्यान सांगलां. वैजकी, अभियांत्रिकी ह्या वेवसायीक महाविद्यालयांचो प्रवेश नीट, JEE ह्या प्रवेश परीक्षेच्या गुणांचेर जातलो. वेवसायीक महाविद्यालयाची प्रवेश प्रक्रिया तांत्रीक शिक्षण संचालनालया वतीन जातली. 2014 ते 2024 ह्या 10 वर्सांच्या काळात केल्ल्या कामाचो नियाळ उत्तर गोंयचे भाजपा उमेदवार श्रीपाद नायक हांणी गोंयकारां मुखार दवरला. ह्या काळात खंयची कामां कितल्या खर्चात खासदार निधीच्या माध्यमांतल्यान केल्या ताची माहिती तांणी दिल्या. ह्या वेळार आयुष हॉस्पिटलांतली नोकरभरती तशेंच वेगवेगळ्या प्रकल्पाच्या कामाच्या खर्चाची माहिती तांणी सांगली. कामाचो नियाळ दिवपी पुस्तिकेचें उक्तावण प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तांबे हांणी केलें. आयुष हॉस्पिटलांत 80% नोकऱ्यो गोंयकारां खातीर राखीव आसात. आयुष हॉस्पिटलांत सध्या MTS, मेडिकल ऑफिसर, स्टाफ नर्स, फार्मासिस्ट, हाऊसकीपिंग, सिक्युरिटी अशा 338 जाणांक नोकऱ्यो दिल्यात. हातूंत पात्रताये प्रमाण 237 गोंयकार आसात अशी माहिती श्रीपाद नायक हांणी दिल्या. देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आनी हेर फुडारी लोकसभा वेंचणुकेच्या निमतान गोंयांत येतले. फाटल्या वेंचणुके वेळार म्हारगाय देंवोवपाचे उत्तर तांणी दिल्ले. ताचेर जाप विचारपाची मागणी काँग्रेस फुडारी आनी दक्षिण गोंय लोकसभा उमेदवार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी केल्या. दक्षिण गोंयांतल्या मुरगांव मतदारसंघात आज आपलो प्रचार करतना कॅप्टन फर्नांडीस हांणी म्हळें, मोदी सरकारान देशांतल्या जनतेक फटयल्लें आसा. 400 रुपया वयल्यान सिलिंडर 1000चेर पावला. पेट्रोल डिझेल म्हारग जाला. सगळे कडेन म्हारगाय वाडल्या. 200 कोटी नोकऱ्यो दिता सांगले 20 कोटी नोकऱ्यो दिता म्हणून सांगले ते ना. मुरगांव बंदरांतल्यान कोळशाक लागून जावपी प्रदूषण कमी जावपाचें सोडून वाडत गेला. मुरगांवच्या आमदारान वेंचून पक्ष सोडून गेल्ले आसात. गोंयच्या जनतेक हे सगळें खबर आसा तेन्ना मतदारांनी विचार करून मतदान करचें असो उलो तांणी मारला. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.